थंयसर गेले पयलीं जाल्यार थंय कांय ना. मागीर त्या पीसीआराक फोन मारलो, तो म्हणलो हांगा ते शिरकाल्या म्हणून ते खांब्यान भितर तो काम करता, काय दिश्टी पडली आसतली ते. आनी आमकां कॉल दिलें, आमी सोदता थंय. मागीर ते पुलिसान सांगलें हांगा वयर आहा म्हणून. पळयता जाल्यार सिल्ली डिकम्पोज जालेली बॉडी, एक 5-6 दीस तरी ते जाल्लेले बॉडी, मेल बॉडी आहा, मेल बॉडी. एक पिराय तेजी आसतली 40-45 आसतली वर्साची. मागीर आमी स्ट्रेचर घातली, रोप बांदून ताका लडरी वयल्यान देंवयलो खाला आनी ते हँड ओवर केलो पीसीआराक. न्यू ब्रिज. हय, न्यू. मांडवी न्यू ब्रिजाच्या कॉलम्स. कॉलम. जॉईंट्साच्या मदीं. जॉईंट्साच्या मदीं. म्हणजे ते कोण दिसता काम चालू आसता वयर न्हय ते ब्रिजाचे, तेणीच ते कॉल दिल्ले आमकां. हय, तेणी कॉल दिले, कितें वास येता म्हणटालो, कितें म्हणटालो. डेड बॉडी तेंच्यानीच पळयल्ली काय? ना ना, ते कॉल दिले हांकां, पीसीआराक कॉल दिले तेणी आमकां, पीसीआरान आमकां कॉल दिले, डेड बॉडी आसा फ्लोटींग. तांकां फ्लोटींग म्हणून सांगलें तेणी खंय तेंकां. पूण आमकां कांय इन्सिडंट, आमी थंय सोदता तेका. मागीर तेणी सांगलें आमकां, पीसीआराक फोन केलो पीसीआराक. हय, तेंणी सांगलें तेचे कॉलमा मदीं आहा म्हणून. फुल्ली डिकम्पोज काय फेस डिकम्पोज? फेस सारको डिकम्पोज जालेलो, बाकीचे तितलें हें जावंक ना. फेस कंप्लीट हें जाला, डिकम्पोज जाला, कांय वळखपाकूय कळना. कॉलमाच्या वयर कोण तरी गेला. हय, तो कोण तरी आसता, डेलीचो आसतलो कोण न्हिदपा. तेचें कितें शेंद्रेचेर न्हिदलेलो, सगळें तेचें बॅग बी कितें कितें आहा तेचें, डेली आसतलो, न्हिदता बी आसतलो ते. सध्या मी आसा मांडवी ब्रिज हांगा. दनपारा 12:55च्या टायमार पीसीआराक एक कॉल आयलो की न्यू मांडवी ब्रिज जो आसा तेच्या कॉलमाच्या मदीं एक डिकम्पोज डेड बॉडी आसा. सध्या मांडवी ब्रिजाचेर जे काम चालू आहा त्या कन्स्ट्रक्शन वर्कर्सांनी ही डेड बॉडी पळयली. 12:55 पीसीआराक कॉल केलो. जेन्ना पीसीआर हांगा पावली जेन्ना तेन्ना दिसलें की ही डेड बॉडी वयर पिलराचे कॉलम जे आसा ते मदीं आसा. पीसीआरान फायर ऑफिशियल्सांक कॉल केलो आनी तांकां हांगा आपयले. फायर ऑफिशियल्स हांगा आयले, तेंच्यांनी डेड बॉडी जी वयर कॉलम्साचेर आसली तेंच्यांनी ही डेड बॉडी देंवयली आनी तेज्या उपरांत ही डेड बॉडी जीएमसी हांगा धाडली. ही डेड बॉडी 7-8 दीस फाटीची आसतली. तेजे फेस जे आसा हे फुल्ली डिकम्पोज जाल्ले आसा. अजून इन्फॉर्मेशन काडल्या उपरांत अशें कळ्ळां की ही जी डेड बॉडी आसा ही 7-8 दीस फाटीची आसतली आनी तेजी एज 40 to 45 च्या मदीं आसा. हेजेर फुडलें इन्वेस्टिगेशन चालू आसतलें. तो मेरेन पळयत रावा prudent. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.